like, subscribe and get notified. The Kurchodem-Sangim road is plagued with big potholes. When the driver swerved to the left side to avoid a big pothole, it landed in the field after crossing the gutter. Luckily, the driver missed to hit a tree, which could have resulted in major injuries to him. हांव आसा काकोडा कुडचडे आनी हांगा पळोवंक शकतात एक एक्सिडेंट जाल्लो आसा. एक जी वॅगनर जी कार आसा ती खंय तरी ह्या रस्त्यान वयताली सांग्याच्या दिशेन आनी अचानक ती खड्डो मेळ्ळ्या कारणान ती खड्ड्याक पडटा म्हणून तिणे एक कट मारलेली खड्ड्याक. तेन्ना मुखाल्यान एक कार येताली तिच्या हारशाक आपटल्यान ती पळोवंक शकता तशी शेतांत गेल्ली. शेतांत व्हडली खळी आसा ती खळयेंतल्यान भायर सरून शेतांत गेली आनी थंय एक झाड आसलें. सदैवान त्या झाडाक समज ते मोकलेले तो ड्रायव्हर आसलेलो ताका मरण येवपाची शक्यता आसलेली. आतां हे सगळे कुडचड्यार खड्डे पडलेले आसात आनी हे खड्डी पुरोवपाचें काम करतात पूण व्हडले व्हडले फातर हाडटात आनी हे खड्ड्यांक भरतात पूण ते चेप्पाचें काम कोण करना. ऑटोमॅटीक ते परत एकदां तांकां बुराक पडटा आनी हे फातर जे आसा ते वयर उरता आनी तांकां लोक कट मारपाचो प्रयत्न करता तेन्ना ते खंय तरी एक्सिडेंट जाता आनी अशेंच एक्सिडेंट खूब जाल्ले आसा. आनी आमी पळयतात की हे खड्डे पुरोवपा खातीर जेन्ना निलेश काब्राल PWD मिनिस्टर आसलो तेन्ना जेटपेचर हाडलेलो. आतां तो खंय तरी जेटपेचर कुडचड्यांकच दिसना कारण पयलीं तो मिनिस्टर आसतना खड्डे पुरोवपाचें जें काम आसा तें खंय तरी करताले परत ते पडत बेगो पूण करताले पूण आतां तो नाच जाल्ल्या कारणान ही जे खड्डे पुरोवपाचें काम आसा तशेंच पडल्या. हे लोकांक खंय तरी आपल्याचे जीव धोका घालून ह्या रस्त्या वयल्यान वचूंक पडटा. तर सरकारान जाता तितले बेगीन एक जेटपेचर तर हांगा धाडचो नाल्यार हेजे कितें तरी उपाय काडचो आनी जेणे लोकांचो जीव वाचतलो. हेराल्ड TV खातीर गौरी सतरकर. Watch on Herald TV.